दिव्यापणाक काळोख म्हणटात. दिवचलच्या PWD ऑफिस वाठाराची अवतिकाय पळयतकूच सरकारी दिव्यापणाक काळोख म्हणचेच पडटले. उक्ती बाय आनी बॅरलांनी जळारां गुणगुणटात. ह्या प्रश्नाचेर प्रतिक्रिया दितना काँग्रेसीचो निमंत्रक मनोज नायकान भलायकी खात्याच्या कारभाराचेर चाबूक ओडले. PWDच्या आवारात मोठ्या प्रमाणात सरकारी कर्मचारी काम करतात. भौशीक भलायकेचे नदरेन हो वाठार संवेदनशील. ते भायर तेकूनच शाळा आणि पालिका इमारत आसा. सीएमान ह्या घाळपणाची दखल घेवची मनोज नायकान मागला. पहिल्यान पयली गजाल म्हटल्यार हांव सांगूंक सोदतां की आमचे हेल्थ मिनिस्टर आहे TV पळयनात खंय अशें ते स्वता म्हणटात. तांकां सांगून काय अर्थ ना, ते आपल्याच धंदेन मस्ता. गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्याक एक सांगूंक सोदता, तुमी जेन्ना सदांच म्हणटा पळय भिवपाची गरज ना, आयच्या कॉम्प्लेक्सान उबो राव आनी मातसो पळय हांगा भिवपाची गरज आसा. कित्याक गरज आसा तर हांगासर तुज्या डेंगू मलेरियाचो हब जाल्लो आसा. जी दिवचल तुमी स्वच्छ दिचोली आनी जे कितें म्हणटा नारे दितात पळय ते हांगा पळया कितली घाण जाल्लेली आहा दिचोली. आयज जे हेल्थ डिपार्टमेंट बारीक बारीक कन्स्ट्रक्शन सायटीचेर वचून जे हॅरेस करता पळय तांकां जे लेबरांक आनी कॉन्ट्रॅक्टरांक, हें पयलीं बंद करात आनी तुमचे स्वताचे जे कॉम्प्लेक्सीस आहा पळय हेचेर मातशें लक्ष दियात. हांगासर कितलें उदक भरलेलें आहा, कितलें उदक साचलेलें आसा, हांगासर घाण जाल्लेली आसा. हांगा ह्या कॉम्प्लेक्सा सायडीन एक स्कूल आसा, त्या स्कुलान भुरगे शिकतात. त्या भुरग्यांचो जीव तुमी कित्याक त्रासान घालतात. तुमच्या डिपार्टमेंटाक हेल्थ डिपार्टमेंटाचे कर्मचारी जे आसा पळय तांकां मातशी आनीक ट्रेनींग दिवपाची गरज आसा. कारण ते फक्त वचून ते लेबरांक थंयसर हें करता, तुमचे लायसन्स कॅन्सल जातले, तुमकां फायन पडटली. हांगा कोणाक फायन मारतलो? ह्या कॉम्प्लेक्सान मेन इम्पॉर्टंट गजाल अशी आहा की हांगा 2 आमदारांची ऑफिस आहा. 2 आमदार जे तुज्या सरकाराक सपोर्ट दिवन आसा. आनी ते आमदारांकूय हांव रिक्वेस्ट करता की हांगा तुमी मातसो लक्ष घालात. तुमच्याच जर पांया पोंदा इतलें जर घाण आसा हांगासर तर तुमी कसले देश आनी हें सांबाळटले. जे गोश्टीचेर तुमच्या डिपार्टमेंटाक लक्ष दिवपाचें तें दुर्लक्षीत करून हांगासर लोकांचो जीव त्रासान घालतात तुमी. मलेरिया डेंगू सारके वेदासी हांगासर चल्ल्या इतली. हेचेर तुमकां लक्ष दिवपाची गरज आसा. आनी मुख्यमंत्र्याक हांव विनंती करता की हेचेर मातसो लक्ष दिवचो. कारण तुजो हेल्थ मिनिस्टर लक्ष दिना खंय सद्या कसल्याच गोश्टीचेर, वेगळ्याच मस्तीन आसा. सध्या हेल्थ डिपार्टमेंट फेल म्हणटा तुमी. टोटल फेलियर. हांव फक्त ह्या कॉम्प्लेक्साचेच म्हणना, हांव आनीकूय चॅलेंज करून सांगता की जितले गव्हर्मेंट कॉम्प्लेक्सीस आसा इन्क्लुडींग हेल्थाची जी बिल्डींग आसा हेल्थ सेंटर, हेचेर सुद्दां ह्यो गोश्टी आसतल्योच. हेचेर तुमी लक्ष घालपाची गरज आसा.